राजेश बाब, सध्या फोंड्यान राजकारण म्हाका दिसता बरें खर जाल्लें आसा. खर इतल्याच खातीर दिसता की आमी जर कुट्टी खांडेपारची पंचायत जर पळयली आसत जाल्यार BJP अगेन्स्ट BJP जाल्ली आसात. ती इतल्याच खातीर की फाटलो जो सरपंच आशिल्लो तो BJPचोच आशिल्लो, हेजो अर्थ ताका BJPनूच उडयलो. आनी आतां खंय तरी ज्या सुत्रा कडल्यान आयकोंक मेळटा त्या सुत्रा प्रमाणे आतां जो जावपाचो आशिल्लो तोवूय बीन BJPचोच. पूण खंय हें राजकारण येतात? BJP अगेन्स्ट BJP काय BJPच्या जे आसात, जे हांगासर फोंड्यान जे आसात, जे आपूण BJP म्हणून जे वर्चस्व गाजयतात ते स्वताच्या फायद्या खातीर कितें तरी हें करतात. पळय, आतां तशें पळयत जाल्यार हे जे पंचायत मंडळ जे आयिल्लें निवडून, हय, हे पंचायत मंडळ भाजपा आनी मोगो अशें संयुक्त अशें पंचायत मंडळ जाल्लें अशें म्हाका दिसून येता. जे पंच संख्या जर पळयत 11तले 10 जाण तांचे आसा आनी एक जॉन पेरेराची मिसेस आसा बायल, ती म्हाका दिसता आमचे काँग्रेसी वटेन, म्हणजे जॉन पेरेरा तरी काँग्रेसीचो मेंबर आसा इतको आनी जुनो आमचो कार्यकर्तो खूब असो. वेगळी वेगळी पदां तेणेन घेतल्या. सो हातूंतल्यान दिसता की हें BJPचें मंडळ कार्यरत आशिल्लें गेले आतां दोन अडेज वर्सां जावन गेली जवळपास. आनी हें जें राजकारण चल्लां एक 8 म्हयन्यां भितर एका पंचाक सरपंचाक देंवप, दुसऱ्या सरपंचाक देंवप, तिसऱ्या सरपंचाक करप, ही जी अशी संगीत खुर्चेचें जें राजकारण चल्लां तें पळयत जाल्यार आमकां अशें दिसून येता की खंय तरी BJPच्याच मदीं कटशहाचें राजकारण म्हणटा पळय, एकामेकाचो एक गळो कापप, हय, अशें राजकारण चल्लां. खंय तरी आमकां अशेंय दिसून येता की श्रेश्ठ कोण, आपूण श्रेश्ठ काय दुसरो श्रेश्ठ, हें श्रेश्ठ एक आपूण दाखोवपाचें राजकारण चलिल्लें आसा. म्हणजे म्हणटा न्ही सुपेरियरिटी कॉम्प्लेक्स, आपूण सुपेरियर काय दुसरो सुपेरियर, अशें हे राजकारणान आज जर कोणाक त्रास जाता ह्या राजकारणाचो जाल्यार तो लोकांक जाता. लोकांक कितें आसा, लोकांनी 5 वर्सां नंतर निवडून दिता, एक बरें राजकारण करची, बरी पंचायत चलोवची, लोकांची कामां जावची. पुणून आज आमकां दिसता की लोकांचे कामाचें हांकां पडिल्लें ना. खंय तरी खंय कामां जालीं जाल्यार ताचो आपली प्रसिद्धी कशी करून घेवप हाजेर जास्त भर आज ह्या सरकार, जे भाजपा सरकार आसा, तांचे जे मंडळ आसात नाजाल्यार तांचे कार्यकर्ते आसात त्यांच्या मदलीच ही चडावड अशी आमकां दिसून येता. म्हणजे खंय तरी म्हणटात की भाव भितर झगडी पेट्टा काय कितें अशा पद्दतीचें सध्या राजकारण फोंड्या जालां. चड पळोवपाक फोंड्या राजकारण मेळटा जाल्यार आयज ते पंचायती मेरेन सुद्दां पावल्लीं आसात. म्हणजे लोकांची कामां जीं आसा हीं सरपंच हे आसल्या शिवाय जावपाक शकना. जाल्यार हेका उपाय कितें? आतां पळय, आतां कालूच आमकां पयर कळ्ळें न्ही की एक पंचाक अपात्र केलो, तो परत कोर्टान गेलो आनी ताणें ताजी स्टे हाडल्या. आनी अशें आयकूं येलें की आज सरपंच पदाची निवड आशिल्ली, पूण अशें कळ्ळें की ती फुडें धुकल्लें म्हणून. हातूंत आतां सगळी जेंचो जो हें आसा कामकाज रेंगाळ्ळो न्ही, ह्यातून लोकांक त्रास जाले ना. सो हें न जावचें हितून सोयीस्कर आतां सरकार तेंचेंच आसा, पूण तेंच्याच मदीं झगडी चल्ल्या, तेंच्याच मदीं 2-3 गट निर्माण जाल्यात. तेंच्या भितर आशिल्लो पक्षाचो एक गट, तेंच्या पक्षाचो गट आसा, भायर आशिल्ल्या पक्षाचो एक गट आसा. आनी आमी आज आमची विरोधकाची भुमिका घेवन आसा. आज लोक कितें करता, लोकांचे प्रत्येकाची कामां आसता, जें कोणाचें काम आसता पळय तो सदांच तुमी पळयता आसतले की तें वैयक्तीक काम आसूं नाल्यार सार्वजनीक सामाजीक कितें तरी काम आसूं, तो सत्तेन आशिल्ल्या लोकां कडेन वता. तेजी अपेक्षा कोणा कडल्यान आसता, सत्तेन जे कोण आसा तो आपलें काम करतलो अशें साहजीक एक असो समज आसा. तो केन्ना विरोधी पक्षा कडेन येना. सो आमकां दिसून येता की हे लोक सगळे आज तेंचे कडेन वता मोठ्या आशेन. पूण अशें हें जें वायट राजकारण, बुरशें राजकारण चल्लां तातूंत लोकांची कामांय जायना. कोण खंयचे कोणाचें जर तुजें काम घेतलें जाल्यार ताजें श्रेय कोणें घेवप, ही स्पर्धा तांच्या मदीं चल्ल्या. हें तांचेच मदली स्पर्धा. ही स्पर्धा हरशी खरें दुसरे विरुद्ध पक्षा कडेन आसूंक जाय, पूण हे विरोध पक्षा कडेन अशी स्पर्धा चलूं ना. तांच्याच पक्षा मदीं ही स्पर्धा चलिल्ली आसा. आमी थंडपणान हें पळयतात. आमचें काम चालू आसा. आमी वेगळे वेगळे आमचो जो फाटल्या एका LOP लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमांव, आमचो निवडून आयिल्लो कॅप्टनाक आमी हांगा विर्याटूक आमी फोंड्यां घेवन आयले. वेगळे वेगळे लोकांचे प्रश्न आमी आयकून घेतले. ID हॉस्पिटलाक आमी भेट दिली, थंय सर्जन नाशिल्लो, त्या सर्जनाची आमी मागणी केली. पूण कालूच आमकां आयकलें की सिनियर सर्जन एपॉयंटेड अशें म्हणून उत्तर आयलां. पूण वास्तवीक जर थंय वचून पळयत जाल्यार आजून खंय थंय सर्जन एपॉयंट जाल्लो ना.
सो हाजेर आमी प्रत्येक गोश्टीचेर आवाज काडपाचो प्रयत्न केला. जेन्ना जेन्ना आमकां अशें कितें लोकांच्यो समस्या आमच्या मुखार आयल्यो, रस्त्याचो विशय आमी घेतिल्लो. आज रस्ते विशय आमी तेन्ना आवाज उठयल्या नंतर आज रस्ते तुमी पळयात फोंडेच्या रस्त्या मदीं बरी सुदारणा जाल्ली आसा. सुदारणा जाली ती जाली, आमी एप्रिशिएट करता. आमी बेश्टेच कोणाचे राजकारणाक लागून आरोप करना. रस्त्याच्या हितून बरीचशी सुदारणा जाल्ली आसा, आनी फुडें जावपा जाय. कित्याक कुट्टी भागांतले बी रस्ते तशेंच आसा. सिटींतले रस्ते जाले, आतां हांव कुट्टीच्यान असो आयिल्लो तेन्ना तो रस्तो थंय तशेंच पाड पडिल्लो आसा. मदीं गोवा डेरी कडलो बी रस्तो. हे कांयशे रस्ते जे उरल्या पळय ते रस्ते आतां पावसाचे पयलीं कंप्लीट जावपाक जाय. पावसा नंतर रस्ते जाले, खुबशे रस्ते जाले, पूण खुबशे रस्ते त्याच बरोबर उरले. तेय बी पावसाचे पयलीं ही रस्त्या मदीं सुदारणा जावपाक जाय. आमी जो कुट्टी हांगा ओपा रस्त्यार अंडरपासाचो एक डिमांड आसा, तोय डिमांड आमी फुडें व्हेल्लो आसा. तो आमी एमओएस टिकणी कॅप्टन विर्याटून ऑलरेडी ते विशय फुडें येला. सो तातूंतय आमचे प्रयत्न चालू आसा की ती बी समस्या लोकांची आसा ती बी सोडोवची. अशें आमी जो जो समस्या आमच्या मुखार आयल्या पळय ती आमी विरोधी पक्षान आमी ती योग्य त्या प्लॅटफॉर्माचेर व्हरपाचें काम केलां. तेंचे हांगासर सारकें ना, तेंच्याच भितर फूट आसात. हें कशें शक्य आसा जावप? आतां तुमकां हांवें सांगलें न्ही, हांवें पयरूच एक कॉमेंट केल्लो. तेन्ना मागीर तेच्या नंतर म्हाजेर कितें कोणें तरी हांव केन्नाच न्ही कोणाचेर वैयक्तीक उलयना. आमचें उलोवप आसता हें मुद्द्यार उलोवप आसता. मुद्दो धरून आमी उलयता. व्यक्तिगत कोणाचेर आमी टिका करिना. व्यक्तिगत हांवें केन्ना कोणाचेर भाश्य कोणाचेर केल्लें ना. सो म्हाका तातूंत जास्त वचपाचो ना. आमी पळयता की आज जर लोकांक पटपा लागलां की हें जें राजकारण फोंड्यान, खास करून जें फोंड्यान राजकारण चल्लां, तें फोंड्याचेर म्हाका दिसता जनता योग्य वेळार तांकां योग्य उत्तर दितले.